दिसाचे सुरवातेक गीत गायतल्या A2 पेज नंबर 1. आमच्या बापा सोडल्या वेल्या तुझी भुरगीं एकाय जाल्या एकाच मना एकाच काळजा तुझे मुखार आमी येता एकाच मना एकाच काळजा तुझे मुखार आमी येता नमन करून तुझ्या कांचाक सोंतूस दिवच्या एकाच मना एकाच काळजा तुझे मुखार आमी येता एकाच मना एकाच काळजा तुझे मुखार आमी येता. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सोमयाव जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. भयणी भावांनो, प्रामाणीकपणान आणि साबदारेन केलेल्या वावराक मुजरी आसताच. देव आमच्या हातान वावर घालता तेन्ना तो वावर शांती पावोवंक आमकां कृपा दिता आनी शेवटाक आमच्या वावराचो हिशोब घेवंक साबदाऱ्याच्या आनी खात्रेच्या चाकराक इनाम फावो कोत्ता. आयचो विशय जावन आसा शबास बऱ्या आनी खात्रेच्या चाकरा. ही वखाणणेची उतरां आयकूंक आनी सगलीं आशेता ती आमकां फावो जातली जाल्यार आमच्या बेसा आनी आपोवण्या प्रमाणे आमकां दिलोली वावर आमी साबदारेन फुडें व्हरूंक आनी विस्वासीपणान ताजो फळ दिवंक वावरपाची गरज आसा. आयचो आयतार विशय गरिबांचो दीस म्हूण आमी समरवता. पाप साहेबान नोव्हेंबराचे 19 तारखेर 2017 वर्सा गरिबांचो दीस तापलो आनी आपल्या संदेशान तो असो उद्गारलो, उतरांनी न्हय भगोर करण्यांनी गरिबांचो मोग करुया आनी तांचे सगळे हुस्को दाखोवया. हेच करूंक ह्या मिसा भेटेन बापाचो आदार आमी मागुया. किरेतपणी दोनूय देवान दर एकल्याचेर आमचेर आशिर्वाद घालूंक आमच्या सालोईच्या फिरगोसकारांचेर आनी आयचे दिनवासणीचे मीस किरेतपणी भेटयता लेडी ऑफ वेलेंकरी सुय आनी सायन किरेतपणी आसूं फुडल्या भुरग्यांक दोनूय देवान आशिर्वादात भरूंक आनी ताच्या कुटुंबाचेर. जायती चुकी आनी जबाबदारी आमी पाडूंक ना आनी हे तरेन आमी घडीक आमच्या जिवितान देवाक जाय ते परी वावर करूंक ना देखून पातकांचे बोगसणे आमी मागुया. हांव पातकी सर पदवेदार देवा आनी तो मुखार बाबडेलो मो सगळें हांव सारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान सारून वायट आदार बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध. ह्या पासत भाग्यूं सुकवार मरे सगळ्या देवतांनी भोगता आनी तो मुखार बाबडेलो मोचे खातीर आमच्या सरेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूंक आनी आमची पातकां बोगसूंक आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक आमेन. सोमया काकूत कर, सोम्या काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोमया काकूत कर. सोम्या काकूत कर. महिमा देवाक उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया सर पदवीदार देवापाक आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिन तुज्या तुऱ्या पासत आमी तुका वखणटा. सोमयाव जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोमयाव देवा देवाचे शिडी तूं संवसाराचे पाप काडटाय आमची काकूत कर. तूं बापाच्या उजव्यार बसलाय आमचे मागणे आयकून घे. त्या कोविड आत्म्या सांगाती देवापाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र एकलोच तूं ईश्वर एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन.
प्रार्थया. सर्वेस्परा आमचे देवा, तूं सगळ्या जाणांचो रचणारे दोनी तुज्या असल्या दोनयाची सेवा करची म्हटल्यार आमचें पूर्ण आनी शाश्वत सूख देखून तुजे भक्तीन आमकां सदांच सतत मेळो शिकोर. आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं करो देव तुज्या पुतात्म्याच्या एकपणांची येता आनी राजवट चलयता सासना सासनांक. आमेन. म्हणण्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. एक सेगुणी वस्तुरी कोणाक मेळत, मोतयां परस व्हरतें तिचें मोल, तिच्या पोतीचें काळीज तिजेर विस्वास दवरता. तिचे कडसून ताका खूब फायदो मेळटलो सगळ्या तिच्या जिवितांत. ताका नुकसाण न्हय पूण आदाव ती हाडटा. लोव आनी सूट ती सोदूंक भोंवता आनी ती आपल्या हातांनी मेहनतीन विणटा. तिच्या हातांनी सदांच भोंवरी आनी बोटांनी सदांच सुताची गाडी. गरिबांक ती आपले हात उकडटा आनी गरजेवंतांक ती पावता. सोबिताय फोटकिरी आनी सुरोपाय पोलकी. सोरेस्पराची भोक्ती कोत्ता ते ओस्तोरेक वाकाणणी फावो. तिच्या हातांचे फळांनी तिकाय वांटो दियात आनी शारांचे दारवंट्यांची तिच्यो कन्यो तिची वाकाणणी करून दिवं. देवाचें उतर हें. देवाचे वडुपकार. आमचो जबाब जातलो. सोरेस्पराची भोक्ती कोत्तात ती खरेंच बागी. म्हणुया, सोरेस्पराची भोक्ती कोत्तात ती खरेंच बागी. सोरेस्पराची भोक्ती कोत्तात ती सदांच ताच्या मार्गान चलतात ती खरेंच बागी. तुज्या हातांचें कश्टांचें तुका खावंक मेळटलें. तूं सुकेस जातलोय आनी तुजें सगळें बरें जातलें. जबाब. सोरेस्पराची भोक्ती कोत्तात ती खरेंच बागी. तुज्या घरांचे वण्टी भितर सुफळ दाकांची वाली पोरी फुलतली तुजी घरकान. जायतुनाचे फांत्या सारकी तुजे भोंवती जेवणाक बसतलीं भुरगीं तुजी. जबाब. सोरेस्पराची भोक्ती कोत्तात ती खरेंच बागी. सोरेस्पराची भोक्ती कोत्तल्यांक असलें भाग फावो जातलें. सगळ्या तुज्या जिवितांत सियोनांत थावन सोरेस्पोर तुजेर आशिर्वाद घालूं. सुकेस जाल्ल्या जेरुजाल्यांत तुजें नातरां पोंतरांक पळोवंक तुका फावो जावं. जबाब. सोरेस्पराची भोक्ती कोत्तात ती खरेंच बागी. बागयोंत पावलून तेसोलनिकांक बरयलेले पयले चिटी वेलें वाचप. भाव भयणानो, खंयच्या काळार आनी घडयेर हें घडटलें ते विशीं हांवें तुमकां बरोवची गरज ना. कित्याक चोर जसो रातचो येता तसो सोम्याचो दीस येतलो म्हूण तुमी बेस बरीं जाणत. स्वस्ती आतां भिरांत ना अशें म्हणटात थंयच आसतना बालोंतीचें वायट अकस्मात सुरू जाता तशें रावोन आसलोलें निसंटोन तांचेर येतलें आनी तांतलो कोणूच सुटचो ना. तो दीस चोर कसो येवन तुमकां सांपडावंक तुमी काळोखांत नात. भाव भयणीनो, तुमी सगळीं उजवाडाचीं आनी दिसाचीं भुरगीं आनी रातीचीं आनी काळोखाचीं न्हय. म्हणटच हेरां भाशेन आमी न्हिदून आसचें न्हय पूण जागृत रावुया आनी खावन पियोन थोडें करुया. देवाचें उतर हें. देवाचे वडुपकार. उद्गाराक सगळीं उबीं रावया. Sorges
सोमी म्हणटा म्हजे सोवें रावात आनी हांवूय तुमचे सोवें रावतां. जो म्हजे सोवें रिगून रावता आनी जाचे सोवें हांवें रावतां तो शुभम फळां दिता. सोरेस्पराक चोय. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोमे आसूं. मातिवा परमळे जेसू क्रिस्ताचे शिवळतमान. महिमा तुका सोम्या. जेसून आपल्या शिसांक ही वपार सांगली. पयशिल्या गांवान वेचो आसलो तेन्ना एका मनशान आपल्या चाकरांक आपोवन हाडून तांचे लागीं आपली गिरेस्तकाय दिली. हे परी सर्गीचे राज. एकल्याक ताणें 5 तालेंत दिले, दुसऱ्याक 2 आनी तिसऱ्याक 1. जण एकल्याक आपले हुशारकाये प्रमाणे मागीर तो भायर सरून गेलो. सायतोकार बदलल्या उपरांत त्या चाकराचो धनी परतून आयलो आनी ताणें तांचे लागीं हिशोब मागलो. 5 तालेंत घेतिल्ले तो लागीं सरलो. आनीक 5 दाखोवन ताणें म्हटलें, सायबा तुवें म्हाका 5 तालेंत दिलय, तर पळय हांवें आनीक 5 जोडल्यात. जेसू क्रिस्ताचे शिवळतमाने. वखाणी आनी तुका तुका क्रिस्त. क्रिस्त. पळय भावनो, फ्रांस देशांत एक राजा आसलो आनी हो राजा आपली जबाबदारी आनी विस्वासीपण ताजे सोबे आसले. सदांच आपल्या सैनिकांक अशें म्हणटालो, जरी तर झूज तर जालें जाल्यार पयले सुवातेर कोणाचेर तुमी बोगलांट घालिनाका, कांय गुन्यांव नासतना. जावं घडीक बायलांची मर्याद इबाडिनाका, वस्तू चोरून व्हरनाका, अशें तो शिडकावणी आनी आपली जबाबदारी पाडूंक लायतालो. पूण हो राजा ताका गरिबांचो मोग आसलो आनी ह्या पासत जेन्ना सुमार 100 गरिबांक तो आपल्या मेजावेर जेवण दितालो आनी हे तरेन जायतीं हॉस्पिटलां जावं गरिबा पासत ओक तो मांडून हाडटालो. हे तरेन हो राजा जबाबदारेन आनी विस्वासीपणान भरलेलो. आयची सेवाधर्मीक वाचपां मागचे बाबडे न्हू, अशेंच कितें आमकां सांगता. पयलें वाचप आमी आयकलां आनी पयल्या वाचपान एके शेवगुणी वस्तुरेची खबर कोत्ता. विस्वासीपणान जबाबदारेन मिनवंतीन वावरपी सरस्पराची भक्ती करपी ती. तेचेर तेच्या पोतीचें काळीस विस्वास दवरता. असल्यो वस्तुरी गरिबांक आनी गरजेवंतांक पावता. एक हुशार घरकान आपल्या घरकाराचो मुकुट, अशें पयल्या वाचपान आमकां कळीत जाता. आनी अशें असली देणी आमी जागृतायेन जेवंक जाय ह्या पयल्या वाचपान आमकां ह्या वाचपान सोजमणी दिता. दुसऱ्या वाचपान भागवत पावलो अशें म्हणटा, जागृताय आमच्या देवान दिल्ल्या गुणा वरवीं खाडुकान न्हय पूण दुसऱ्या खातीर वापरूंक आनी उजवाड फाकोवंक भागवत पावलो आमकां सांगता. आनी आयज तिसऱ्या वाचपान अशी वर्तमान आयकलां, वपार जेसू आमकां थालेंताची वपार सांगून जबाबदारेचे सेवक जावंक आमकां शिडकायता. कित्याक जेजू वपारी सांगताल्यो जायत खेरीतपणी ह्यो वपारी सांगल्या उपरांत आमी चिंतूंक जाय कितें सांगूंक सोदता पळय तें, आनी तातूंतल्यान जेजू उपरांत आमकां शिकवण दितालो. धोनी आपल्या चाकरांक आपली गिरेस्तकाय वांटून दिता आनी वांटना पयले एकल्याक 5 दिता, दुसऱ्याक 2 दिता, तिसऱ्याक 1 दिता आनी तांकां सांगता, पळयात तुमी हाचो बरे भाशेन वापर करात. थालेत म्हटल्यार मोगाचे बाबडे न्हू, पयशे तो दिता. आनी हे तरेन
ताणेन बरे भाशेन ह्या पयशांचो तालंताचो बरो वापर करूंक पूण उपरांत तो हिशोब घेवंक येता. जबाबदारेन विस्वासीपणान जागृतायेन वावल्लो चाकोर धोनी तांकां शाबासकी आनी देणी जोडून घेता. आनी कितेंपणी अशीं उतरां म्हणटा जे ताणें पास केले आनी पास केल्या शाबास आनी विस्वासा चाकरा म्हज्या कुशलकायेन वांटो घे. दोनी केल्ले तालेन ताकाय शाबासकी दिता पूण एक केलो ताणेन पयशे ताणेन कांयच वापरूंक ना देखून बेजबाबदारी आनी अविस्वासपण तो दाखयता. देखून खोट्या आनी आडश्या म्हणटा. देखून भयणी भावांनो देवान तर आमकां ह्या संवसारान तालेन दिल्ले आसात ते आमी लिपोवन दवरूंक न्हय पूण आमी ताचो उपयोग करूंक तेन्नाच आमकां स्वर्गीच्या राजान देव खुशाल जातलो. आयज म्हज्या फावड्यान पळयता आमचो पापसाहेब फ्रांसीस गरीब बापाचो जायतो तो भाव उत्ता आनी आमी जाणा आशिसीचो भाग्यवंत फ्रांसीस ताजी देख घेवन खेरीतपणी गरीब बापाचो जावं जेवण खाण हेर वस्तू म्हाका बाबडेन जायतो हुस्को आनी आपल्या चिटीन तो बरयता. आमचोय विस्मत साहेब जेन्ना ताणेन 2 वर्सां फाटीं फूड बँक हे वस्त चालू केली आनी खेरीतपणी उलो मारलो जेन्ना आमचे कडेन जायत्यो कासारां जाता जावं कडेन समरुणी जाता तेन्ना जेवणाचो आमी इबाड करचो न्हय पूण गरिबा सगळे आमचो सदांच हुस्को धरून ताणें आमचे लागीं मागलां. देखून आमचे वडील आमकां शिकयता ते परी आमी मोगाचे बाबडे न्हू जेवणाचो वापर बरे भाशेन करूंक इबाड करचो न्हय पूण आमचो गरीब लोक कितलो आयज मोगाचे बाबडे न्हू जावं कडेन उपाशी आसा जावं कडेन तेंच्या लागीं पयशे ना. आमच्यान जशी सेंट विन्सेंट दी पॉल बरे भाशेन वावर करता ते भाशेन गुड सॅमरिटन फांडूय सुरवात केल्या. तातूंत मोगाचे बाबडे न्हू कोणाक ना तांकां ओग्यापणान आमी गुप्तीन दिवंक आनी हे तरेन आमच्या गरीब लोकां पासत सदांच मोगान आमी तांची सेवा करूंक आमचो पाप साहेब बिस्म साहेब तर आमकां उलो मारता आनी तशे महान मनीस जायते आसतले आमचे मदें तेय जायते कोत्ता तर खेरीतपणी गरीब आमचे मदें सदांच आसा आनी सदांच आसतलो. जेजूनय तेंच केलें सदांच सेवा चाकरी असली सेवा चाकरी आनी जबाबदारी आमी करूंक आनी ही सेवा चाकरी जेजून केल्या ती आपण आमच्या जिवितान आमी जबाबदारीचे मनशां जावंक ह्या मिसा भेटेन बापाचो आदार आमी मागुया. सगळीं उबी रावन आमचो भावाट आमी खोलावया. सतमानता देवा सर पदवीदार बापा स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रोसनाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोमिया तो पवित्र आत्म्या वरवीं गुरबेत समावलो अंकवार मरेतान सलमलो पोंस पिला खाल ताणें कोस सुसले ताका कुर्सात जोडलो तो मेलो आनी ताका आनी पिलो तो मेलण्या मदें येवलो तिसरे साबेंतलो जिवन जालो स्वर्गात चडलो सर पदवीदार देवपाच्या उजव्यार बसला तुवें तान शिव्यान मेलनिसी मुलसुबी करूंक येतलो. सतमानता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र बेट भक्तांचो एकठार तुजे बगसणे कुडीचे जेवण सास जिवीत आमेन. ह्या वेळार हे विधी मुखार आमचे गोरसो आमी घालुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी पवित्र सुबेच्या वावरान आपले परजेचे गूण मिसळ करूंक आनी गरिबांच्या हुस्क्यान तांकां वाडोवंक बापाची कृपा मागुया. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यान परजेचो फायदो काडूंक तांकां फटोवंक न्हय भोगोर समेस्ताचें उदी करून गरिबांच्या बरेपणांक आनी उदरगती पासत वावरूंक बापाचो आदार मागुया. तरेकवार गोजेक सांपडलेल्यांक कश्टावतल्यांक जिवितान सांडलोल्यांक आनी एकसुऱ्यांक बापाची गोठाय पिकवणी आदार आनी मनशां कडल्यान फावो तो सहकार तांकां मेळूंक बापा लागीं मागुया.
पोस सर्गीचे बापा, तुजेरूच पातयेवन आमी तुजे मुखार उबारलेली मागणी तूं आयकून घे. तुजेंच बळ तुजो बरोबर फुडें व्हरूंक जबाबदारीन आमकां तूं पावय. त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. Amen. बेटोनी वेलार गीत घेतलें C31 पेज नंबर 41. मोच्या बाबडेनो मोचे आनी तुमचे बलिदान सर पदवीदार देवपाक मात असलें जावन मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मान आनी महिमे आमच्या आनी आखे पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पोर मानून घेवं. मोगाल बापा, तुका आमी पेटयता ते देण्या वरवीं तुजी खोरी भक्ती आमच्या काळजांनी वाडोवंक आनी सासणे सुखाक आमी पावूंक त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. Amen. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारिया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पर आमचे देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवीदार आनी सासण्याचे देवा, सोर्क आनी सोरताय आमी तुका दिनवासूंक फावो कायदो दिसो आनी आमच्या फायद्याचो. आमचे दिनवासणीची तुका कसलीच गरज ना. तरी तुका आमी दिनवासता जाल्यार हे तुजेच आमकां एक देणे. आमच्या दिनवासणीचे प्रार्थन तुजी वडवीक बिलकुल सोडना. तरी असले प्रार्थना करून क्रिस्त आमच्या सभ्या वरवीं आमीच तुजे कृपेन वाडत वेता. देखून स्वर्ग आनी संवसार आनी देव दरबार तुका मान भोवमान दितात. तांचे बरोबर आमी तुजे किर्तन निरंतरी गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं, स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. उंच सर्गीं तुका जोय जोय. सर्वेस्पराचे नांव येता ताका जोय. उंच सर्गीं तुका जोय जोय. बापा करस पवित्र सगळ्या पवित्रपणाची सर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून इतेडी पवित्र करून मागता. सावंत आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले स्कोचेन कश्ट मरोंक सोसूंक वेच्या आदी ताणें उणो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, वो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, कनफेन दिनवासलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस घेयात आनी आतलें पियात. ही मोच्या रोगताची काल्स नोफे आनी सासणी कोराचे रगत पातकांचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशा पासत ते भारवतले. हे मोच्या उगडसाक करात. पाफळताचो घोट परगोटुया. सुम्या जेजू आमी ओंडो खाता आनी कालसितले पियेता. इतले पावटी
तू वैभवाने असर आम्ही तुझे मरण परगटा. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनरुज्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उडो आनी सोडवणीची काल तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवन सेवा करूंक आमकां फाव केली देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड अंद्रगोस येवतल्या आम्हा समेस्तांक पवित आत्म्यार व्यक्ताय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराक के पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा फिलिप नेरे आमच्या गोंड येवपाक आनी सगळे याज्ञिकी वर्गारा भोवती कापरीत मोगान वाडय. पुनरुज्जीवनपणाचो बरवास दवरून मेल्यात ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. तांकां निश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुझे परसोडी तुमकां मावडे फुडें फाव कर. आम्हा समेस्ताची दया कर मागता कुवार मारी देवाची माई सांगाती ते सपोती बागेचे भाग्यवत दोमदुतांनी सरकाले तुका मानवल्यात ते सगळ्या भक्तारा बर सासणे सुखात आमकां वाटती तांची सांगाता तुझी महिमा गावंक आमकां फाव कर जेजू क्रिस्ता तुझ्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजूताय पवित आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणांच्या सासणांक. आमेन. आमच्या सोडवणाऱ्याच्या आदल्या मनान धरून जेजून शिकयले मागणे सगळे भावार्थान आमी उचारया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नांव पवित्र जावं. तुझे राय आमकां येवं. तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय सायज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तायणेन पडोवं दिनाका पूण वायटांतली आमकां निभार. सर्वेस्परा सर्वायटांतली आमकां निभार. दया कर जिवितान संस्कार आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुडवंडारा जेजू कृष्ण भरवंशान अत्रेकता तर आमकां तुज्या उदार काकुतीन सोर पातकन सुटो आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणां. सोमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोमदुतांक म्हणलें तुमकां शांत दवरता म्हजी शांती तुमकां येता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भोवडते दीस घाल आनी तुजी खुशी परमण तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ तुजी येता आनी राजवट चलयता सासण सासणांक. आमेन. सोमया शांती सुद्दां काल तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळी संसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळी संसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळी संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. सोमया जेजू क्रिस्ता तुजे कुडार वता सिंग वता तुजे जोडटे आनी कासडे सांग पूण तुजे काकुतीन म्हज्या आत्म्यांत कुडी भलाय घेणा करता. आमच्या कुटुंबांनी जबाबदारीन आनी विस्वासीपणान आमी काम करूंक आनी नाजरेत गोराबा कसो सांग वस्तो जेजू ह्या उण्याचेर रूपान आसा त्या जेवणा पयल्यान ती सगळी सुभागी. सोमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण पूण तुज्या तुज्या एका एका अस्त्रान स्त्रान म्हाका म्हाका भलायकी भलायकी मेळटली. क्रिस्ताचे कुडार आसा. प्रार्थया. प्रितीवंत बापा ह्या संस्कार आमी जेजूच्या मास रगत घेतला. हे संस्कार जेवण आपल्या उगडासाक आमी घेवचें म्हूण ताणें फरमायला. ह्या पसण्या वरवीं आमच्या काळजांनी प्रितीमेक वाडय म्हूण खालतेपणी जिल्ल्या म्हाका त्याच क्रिस्ता आमच्या समय वरवीं. आमेन. बसुया.
किरीतपुढे आमचे दिनवास मांदवड केल्ल्या पासत 3 समुदाय पासत जावं बरे भाशेन वाचपा आनी मांदवड केल्ल्या 3 समुदाय काडसंतान आमची शाबासकी. तेच परी आमचे व्हॉलंटियर्स जे गेल्या शनिवारांतान वावर कोत्तात बरे भाशेन ते मांदवड सामावतात. तेच परी तुमी सांगता ते भाशेन आयकता देखून तुमकां म्हजी शाबासकी. उबी रावया. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसो. तुमचे समे आसूं. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रात्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूंक आमेन. वचून याद जेजू क्रिस्त शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. शेवटाक आमी गीत गायतल्यो F21 पेज नंबर 95. आयकल्या उतराच्या उजवाडात संवसारांत आमी वचूंक जाय. जिविताच्या उन्या पोसल्यान संवसारांत आमी वचूंक जाय. एकामेकान आनी पावतात सदांच बरी क्रिस्तांव जावच्या. सासणाच्या जिवितांत वाटेर तूं आमकां सांबाळून दवरया. एकामेकान आनी पावतात सदांच बरी क्रिस्तांव जावच्या. सासणाच्या जिवितांत वाटेर तूं आमकां सांबाळून दवरया. ओत्मीक कुमन्याचे मागणे. मोज्या जेजू बो पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगल्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान जेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत यो म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोले परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगलोच म्हाका तुका एकवटता. तुजे सोशिलो कोटसरू केदीच म्हाका निर्मिनाका. आमेन.